एक म्हणजे बरी माझ्या आईचेर तुला विश्वास दवरून आयज तिका अनुभव जाल्ल्या. सो हो एक विश्वास आहे की दिसता की लोकांक आमचे खंय तरी एक आमचे ठामपणे विश्वास धरला म्हणून तिका आयज ह्या पदार तिका बसयल्ले आसा. आनी म्हाका खात्री आसा की जो विश्वास तिणी आमच्या आईचेर दवरलो आसा सरपंच केल्ल्या तिका तसोच हांव एक सांगता की लोकांनी तिचेर विश्वास दवरचो. जी येता काळात फुडल्या कितें कामां आसता करपाची ती करूं अवश्य दितली म्हणून तिच्या बरोबर हांव आसतलो. महेश बाब, तुम्ही झडपी आसात नवनिर्वाचित शिवोलेचे. आज तुमची मम्मी म्हणजे आई हांगासर सरपंच म्हणून नियुक्त जाल्ली आसा अनापूर. सो एका घरान 2-2 पदां गेल्लीं आसात. कशेंच तुमकां आई आता एक सांगचें म्हणल्यार थोडक्यात तुमकां हे म्हाका दिसता राजकारण पॉलिटिक्स तिच्या आंगान आसा. कित्याक तिजो पयली मामा एका टायमार एग्रीकल्चर मिनिस्टर जावन गेलो आसा. तिजो चुलत मामा MLA जावन गेलो आसा. तसो आयज ती सरपंच जाला आनी तेंच्या आशिर्वादान आमी झेडपी जाल्ले आसा. सो खरें उमेद भोगता की आमच्या घरान आमी आयज दोग जाण म्हजी आई सरपंच आमी झेडपी आसा. देवाचे खरेंच हांव उपकार मानता तशें लोकांचे आभार मानता की आमचे विश्वास आमकां दोग एका घरान 2 सिटां आमकां निवडून दिल्ल्या बद्दल. नाव सांगता कोण ते पयलीं जावन गेले आमच्या आईचो पयलीचो मामा सकळ चंद्र आमचो विनायक चोडणकर जो पयलो एग्रीकल्चर मिनिस्टर जावन गेलो आसा एका टर्मार. तसोच चुलत मामा तिजो धर्मा चोडणकर जो म्हाजो MLA आसलो आनी आयज ती सरपंच जाल्ली आसा तेंच्याच आशिर्वादान. कितें सांगूंक सोदता आयज तूं सरपंच जाली? हांव सरपंच जाल्या उपरांत अशें म्हाजे सगळे मेंबर आसा पळय, म्हाजे सगळे वॉर्डांचे मेंबर आसा, तेंची कितें उरल्या पळय कामां हांव म्हाज्या पुता कडसून नाजाल्यार गव्हर्मेंटाच्या वॉर्डार वचून करून घेता. ती हांव दवरचें ना. कितें दिसता की आमच्या गांवांत कामां जावंक जाय, सगळीं उरोवंक जायना. पण म्हाज्या हितून हांव येता पळय तेन्ना हांव सगळीं कामां करून घेता.